मोगाच्या भवन बेनिनो तुमकां सुमेस्थांक कार्मेल प्रेरणा देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिलाची 10 तारीख सदाकाळाच्या 14व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार. इगर्ज माता आज भगवंत रुफीना आनी भगवंत सेकुंदा हे दोगांय रक्तसाक्षी हांचें स्मरण करता. ताचे बरस बराबर मोगाचेनो आज नॅशनल फिश फार्मर्स डे, मासली पक्षांचो म्हळ्यार कोण मासलेची वेवसाय बेसाय करता म्हणटा आमी आपल्या तोठान तोळ्यान जावं दी वा दुसऱ्या जाग्यांत जावं दी मासली पोसता तांचें स्मरण कसो दीस जावन आसा. जायते लोक ही व्यक्त करन आसात. तांचे खातीर प्रत्येक तरान मागया. मोगाचे बाबयनो, देवाचें उतर आयकूंक आमकां समी तयार करचे खातीर त्रियेक देवाक मान करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सामर्थ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची सुवार्ता अध्याय 10 वळू 7 15 पर्यंत. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, वेताना सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पसरत वसा. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, खोडकारांक नितळ करा, देवसार धांवडया. फुंक्याक तुमकां मेळना, फुंक्याक तुमी दिव्या. भांगर रुपें वातांबेले गूण तुमचे पतयेंत दवरनाकात. पयनाक बुती सावन बदलूंक दगलो सावन पांयांक वानो वा हातांत दांडो जावंक घेनाकात. कित्याक वावराड्यांक आपली पोड फावो. खंयच्याय शेरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिगतस थंय कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया आनी थिंगसो भायर सर वसासर तांगेरच रावा. ह्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. त्या गच्ची तुमकां स्वागत दिती जाल्यार तुमी मागलेलें समाधान तांचे सवय रावो. पूण ते तुमकां स्वागत दिना जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येवं. कोणी तुमकां घेना जायत जाल्यार वा तुमची शिकोवण आयकना जायत जाल्यार ह्या घरांतलें आनी शेरांतलें पांयांची धूळ फापून भायर सरा. सतच हांव तुमकां सांगता, जडतेच्या दिसा सोदोम आनी गोमारा घरांक मेळत ती काकूळट त्या शारांच्या लोकांक मेळची ना. देवाचें उतर. वकानी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, अर्थभरीत वाचप आमी आयकलें. सामातेवाच्या पुस्तकांतलें अध्याय 10 वळू 7 15 पर्यंत. आनी जर ह्या वाचप आमकां समजूं जाल्यार कालच्या दिसा कितें घडलें तें आमी पळोवचें गरजेचें. आनी त्या फाटभुंयेंत बॅकग्रावंडांत जर मोगाच्या भावान भयणीनो आयचें वाचप आमी नियाळ केलें जाल्यार आमकां चड आनी चड ह्या वाचपाचो लाभ मेळटा. कितें आमी आयकल्लें उडास करया. कालच्या दिसा जेजून आपल्या शिसांक आपयलें. अपोस्तल म्हूण तांकां नांव दिलें आनी तांचीं नांवां थंय आसलें. पेद्रू तावन निमाणें जुदास इस्करियोत पर्यंत 12 जण अपोस्तल. आनी आयच्या वाचपांत ताचे मुंदरसून आमी आयकता कितें म्हळ्यार जेजू आपल्या 12 जाणां शिसांक मिसामाक धाडटा. आपणें कितें करूंक आसलें तें काम संपूर्ण करूंक मुंदरसून व्हरूंक तो आपल्या शिसांक नेमयता. आनी आज तांकां तो आदेश दिता आनी म्हणटा, वसा तुमकां पयलें म्हजे सांगात रावोंक आनी म्हजो अनुभव जोडुल्ल्या उपरांत तुमकां प्रगट करूंक भोव गरजेचें. क्रिस्ताक प्रगट करचें. कॉल्ड टू बी विथ हिम अँड टू बी सेंट आउट. भोव गरजेचें. कित्याक एकल्याकी आपयलां त्याच उद्देशान.
पयलें रावूंक गम्मत मारूंक खाली क्रिस्तसो अनभोग जोडून होगोस रावोंक पडे. आपयलें उद्देश जावन आसा क्रिस्ताक परगट करचे खातीर, क्रिस्ताक दिवचे खातीर, हेरांक वांटचे खातीर. आनी आज शीस घेता आसतना जेजू म्हणटा कितेंच पुरा करूंक जाय. सर्गीचेर आसपाक लांबनात आनी ताचे सांगता बरीं कामां करा. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यां जीव करा, खोडकारां नितळ करा, देवसार धांवडया. धर्माक तुमकां मेळना, धर्माक दिया. तुमचें म्हणलें कांय ना, तुमचें म्हणलें कांय ना. धर्माक तुमकां मेळना, फुंक्याक मेळना. फुंक्याक तुमी वांटा, धर्माक वांटलें जोडतें जातलें, डबल जातलें. आनी मुंदरसून तो म्हणटा खंय रावो जाय, कशें रावो जाय. आनी मोगाच्या भावान भयणीनो, हर एका घरा रिगतना तांकां एका विशेश रितीन वंदन करा. भविष्या संवसाराच्या खंयच्याय एका गुरून आपल्या शिसांक कामाक धाडटा आसतना असलो वंदन करा म्हणून सांगना. नमस्ते, गुड मॉर्निंग, बंचिओर्नो, बंदिया आमचे उल्लेखीय कोणागे पयले फावटी मेळटा आसतना. पूण मोगाच्या भाव भयणो, जेजून वंदन करूंक शिकयलें दुसरें तर म्हूण समाधान ह्या घराक. पळया, समाधान ह्या घराक. दुसरें कितेंच कोणेंच दिवंक जायना तितलें जेजू दिता. पळया, कोणूच मिस्त्री, कोणूच गुरू हें दिवंक शकना. एक क्रिस्तसो शीस मात्र दिवंक शकता. कित्याक समाधान दिवचें क्रिस्तान मात्र. समाधान म्हळ्यार कितें? संतृप्ती, सगळी बरें, खुशाल बरीत. आनी केन्ना समाधान आमचें तें आसा मोगाच्या भाव भयणो. आमकां दुसऱ्या खंयच्याच वस्तूची गरज ना, सगळें आसलें बरी. पुरा आसून जर समाधानच ना जालें जाल्यार कितें फायदो? तुपें भर भांगार आसूंक पुरो, घोडरेची भर वस्तू आसूंक पुरो, पूण समाधान ना जाल्यार आसुनी सगळें व्यर्थच व्यर्थ. मोगाच्या भाव भयणो, क्रिस्त आमकां हें वांटूंक शिकयता. पळय मोगाच्या भाव भयणो, एका क्रिस्ताचो पाटलाव जावन आसल्या हर एकल्याचें वर्तें पळोवन, हर एकल्याचें वर्तें पळोवन दुसऱ्यांक समाधान दिवचें, दुसऱ्यांक समाधान वांटचें, दुसऱ्यांक समाधानान जियोंक बेसांव दिवचें. हें दुसऱ्या खंयच्याच व्यक्तिकान जायना. मोगाच्या भाव भयणो, आयच्या दिसा हो संदेश हाडटा आसतना दोन संगती आमी उडास दवरया. पयलें, समाधानाचे व्यक्ती आमी जावंक जाय. लेट अस बी पर्सन्स ऑफ पीस. जायते फावटी आमी देदेस्पर व्यक्ती जाता, रागाचे व्यक्ती जाता, मोसराचे व्यक्ती जाता, बेजबाबदारीचे व्यक्ती जाता. समाधानाचे व्यक्ती जावंक आमकां आपयला. कित्याक क्रिस्त म्हजे थंयची येता जाल्यार हांवें समाधानसून दुसरें खंयचेंच आशेवंक जायना. अनुभव करुया, शांती आमची जावन दी. आनी दुसऱ्यान मोगाच्या भावान भयणीनो, हें समाधान दुसऱ्याक वांटया, दुसऱ्याक वांटया. आमी खंयसर वेता थंयसर समाधान रास करूंक जाय. आमी खदलोवचे व्यक्ती न्ही, आमी दुस्मनकाय हाडचे व्यक्ती न्ही, आमी भेदभाव हाडचे व्यक्ती न्ही, लढाई झगडी मारफारचे व्यक्ती न्ही. आमी समाधान हाडचे व्यक्ती, समाधानाचे हातेर, समाधानाची बंदेर आमी जावंक जाय. ही कृपा समाधानाचो मिस्त्री, समाधानाचो राय जावन आसलो जेजू आमकां हर एकल्याक दिवन दी म्हूण आमी आयच्या दिसा प्रत्येक तरान मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. सर्वेस्परान केल्ल्या असर्यांचो उगडास करा. उपरांत सर्वेस्परान
कानान गांवांत एक दुकोळ दडलो. तांचे उदर पोशणूच ताणें कान सोडलें. तांचे फुडें एका मनशाक ताणें धाडलो, गुलाम करून विकलोलो जुजेतो. सर्वेस्परान केल्या असर्यांचो उगडास करा. ताचे पांय तांणी सांकलींनी बांदले, ताची गुमटी सरळांक अर्दिली. ताणें सांगून दिल्लें घडासर सर्वेस्पराचें उतर सत जायसर तो कस्टलो. सर्वेस्परान केल्या असर्यांचो उगडास करा. तेदना रायान ताका बंदेंतलो काडूंक लायलो. लोकापतीन ताका सुटका दिली. आपल्या घराचो ताका कारभारी केलो. आपले आस्तीचेर ताका अधिकार दिलो. सर्वेस्परान केल्या असर्यांचो उगडास करा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या भितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले. सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरिल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. स्वामी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भौन आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार आनी बाळोक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगसर नोवेनाची 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार, 1 वरार ही सकड मिसां कोंकणींत. त्या उपरांत 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी, 7 सावन 15 मिनटांनी कन्नड भाशेन. त्या उपरांत नोवेन आसा. तुमकां सकडांक ह्या नोवेनाच्या मिसाक आमी मोगाचें आपोवणी दिता. सांगातच आमी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा युरोपाच्या पवित्र जाग्यांक एक यात्रीक पॉयंट मांडून हाडला. इटली, रोम, वातिकान, आसिसी, वेनीस, पादवा, प्राग, म्युनिक, पॅरिस, लूट्स, आविला, फातिमा आनी लिस्बन ह्या पवित्र जाग्यांक यात्रीक पॉयंट सप्टेंबराच्या 20 आनी 9 तारखेर सुरू जाता आनी ऑक्टोबराच्या 16 तारखेर अखेर जाता. एका व्यक्तीक 3,40,000 रुपये लागतात. हातून सकड खर्च आटापता. मंगळूर तावन सुटोवन मंगळूर येवन पावता म्हणसर हातून सकड खर्च आटापता. कांय दुसरो खर्च ना. त्या देखून तुमकां ह्या जुबलेवाच्या वर्सा एक यात्रेक पॉयंट करूंक जाय जाल्यार म्हाका तुमी संपर्क करचो. म्हजो नंबर आसा
9481263229 9481263229. आणि आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास काडटाव. प्रत्येक जावन फादर जोकिम रोड्रिगस आज आनी हर एका ब्रेस्तर आमकां नियाळ दिता. तांचो जल्माचो दिवस आज. ते सांगता सिस्टर एलिझा, सिस्टर मारिया बीना, सिस्टर सुकुरू, सिस्टर वालेंटिना, सिस्टर मारिया बेनेडिक्टा ही सकड कर्मेलीत सांगतात. डेल्स्टन लेस्टर डिसोजा बायलूर मुर्डेश्वर टावन, फ्लॉसी मीना पिंटो कुलशेखर मंगळूर टावन, मौरिस मेंडोन्सा कटील मंगळूर टावन, स्टेल्ला टेल्लिस वसाई रोड मुंबई टावन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटाव. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता जेम्स आणि झीटा जेप्पू मंगळूर टावन, जॉयल आणि पर्ल सिक्वेरा उर्वा आता कॅनडा टावन काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबाचे वेत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे. त्या सांगता बेंगळूर आर्च दियोसिसो आदलो आर्च बिस्पो अदीक मनदेक अल्फोन्सुस मतायस तशेंच वियान डिसोजा मूडबेळे उडपी देवादीन जाल्लो दीस आज. तांकां सर्वेस्पोर सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक आपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.